आयज आमी हांगा जमल्यात गोंयचे ओबीसी जमातीचे जे प्रेसिडेंट आसा सगळे ते प्रेसिडेंट हांगा जमल्या 19 जमातीचे सगळे प्रेसिडेंट आसा हांगा आमी सर एकमतान ठरयलां की बिंदेश्वर प्रसाद मंडळ हाची जयंती करपाची 25 ऑगस्टाक येता त्या 25 ऑगस्टाक आमची बिंदेश्वर प्रसाद मंडळाची जयंती आमी व्हडा दबाज्यांत गोंयांत साजरी करपा आसा अपेक्षा आसा सादारण 4 ते 5 हजार लोक जमपाची आनी हेका लागून आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेता त्या प्रेस कॉन्फरन्सात ब्रीफ डिटेल तुमकां राष्ट्रीय ओबीसी महासंघाचे गोवाचे अध्यक्ष मधु नायक हो तुमकां फुडली म्हायती डिटेल ब्रीफ करतलो. बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल, चेयरमैन ऑफ सेकंड नेशनल कमिशन फॉर अदर बैकवर्ड क्लासेस, जेने मंडल कमिशन रिपोर्ट 1980 सबमिट केल्लो, जे बिहार राज्याचे माजी मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी लोकसभा खासदार बी आशिल्ले. मंडलाची 106वी जयंती आमी गोंय सरकाराकडे मागलां तेका स्टेट ऑनर दिवन 25 ऑगस्टाक ती गोंयांत सेलिब्रेट करची अशी मागणी मुख्यमंत्री आनी जे ओबीसीचे आमचे मंत्री आसात ते रवी नायक आसूं, सुभाष शिरोडकर आसूं, निळकंठ हळर्णकर आनी सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय हेजे कडेन आमकां एक मिटींग सुद्दां जाल्या आनी आमी मागणी केल्या की तेजी 106वी जयंती सरकारान स्टेट ऑनर्स दिवन सेलिब्रेट करची. माननीय मंत्री आमकां म्हणटालो सुभाष फळदेसाय बिहारान ते मुख्यमंत्री म्हणून करता आसतले तेंचो माजी आनी खंयची स्टेटींनी करता काय म्हणून आमचो डिस्कशन जालें. परत आमचे वर्किंग प्रेसिडेंट, आमचे जनरल सेक्रेटरी आनी बाकी अध्यक्षा कडेन हांव उलयलो. जे आज हांगा हजर आसात, पद्मा आसा आमचे आमोणकार खारवी समाजाचे अध्यक्ष, त्यानंतर सेक्रेटरी आसा लाडू सुर्लकार नावी समाजाच्यान, मागीर कुंभार समाजाचे अध्यक्ष प्रेमानंद शेटकर आसा, आमचे मार्मोगा तालुक्याचे कन्व्हेनर आसा आनी नितीन चोपडेकार, सर्वेश बांदोडकर जनरल सेक्रेटरी स्टेट आनी जे हे इश्यूचे जो इव्हेंट जातलो तेचे ऑर्गनायझिंग सेक्रेटरी आसात. आनी त्याच बरोबर गोमंतकाचे माजी संपादक बाब सुरेश नायक आनी जेणे तुमकां ब्रीफ केले ते प्रशांत मायेंडकर सततकार महासंघाचे अध्यक्ष आसात. आमकां स्टेट ऑनरान दिवचो असो विशय आमी सरकारा कडेन उलयल्या. मोठ्या दबाज्यान हो कार्यक्रम 25 ऑगस्टाक शिवतेज हॉल उर्वरे जो आमचो गोमंतक गोवा क्षत्रिय मराठा तेंचो समाजाचो आसा त्या हॉलान करतले. आनी ह्या कार्यक्रमाक आमी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री बा प्रमोद सावंताक हे विकाक मेळपाचे आहा. ते बिजी आसा, प्रयत्न केल्ले आमकां ते मेळोंक शकना. पूण ह्या 2 दिसांक प्रमोद सावंताक मेळोन ताका आमंत्रण दिवन चीफ गेस्ट म्हणून तशेंच सोशल वेलफेअर मिनिस्टर बाब सुभाष फळदेसाय जे डिपार्टमेंट सोशल वेलफेअर मिनिस्टर हे ओबीसीचे काम पळयता तांकां दोगांकय आपूण तशेंच आमचे जे ओबीसीचे मिनिस्टर आसात बाब रवी नायक, सुभाष शिरोडकर, निळकंठ हळर्णकर आनी बहुजनाचे जे मिनिस्टर आनी आमदार जे आसात माननीय सभापतीकय आमी आमंत्रण दिवपा आहा. कित्याक माननीय सभापतीन आमकां खूब अटेन्शन दिलां. चीफ मिनिस्टरा कडेन आमकां तेणें उलयता म्हणून सांगल्या, मिटींग जाली तेजे कडेन. त्या खातीर हे सगळे बहुजनाचे लिडर आसात, सगळे आमचे आमदार सगळे आसतले. शंकर आमोणकार, प्रेमेंद्र शेठ, मायकल लोबो, जोसुआ डिसोजा आमी सगळ्यांक आमंत्रण दितले. बहुजनाचे जे आमदार मिनिस्टर विधानसभेत तांकां आनी मागता सयत गोंयचे लोकांक अपील करता की भोवसंख्येन बिंदेश्वरी प्रसाद मंडल जेणे 32 वर्सां पयलीं रिजर्वेशन आमकां रिकमेंड केल्लें तें 90 आमकां मेळपाक सुरवात जालें. 93 अजून खुबश्यो त्रुटी उरलेल्यो आसात. आमकां 27% अजून मेळना. ही सगळी जागृतीक ते दिसा आमी करतले आनी माननीय मुख्यमंत्र्याकय मेमोरंडम दितले. आनी गोंयच्या जी जनता आसा आमचे जे मेन तेंचे डिमांड आसा स्टेट ऑनर्स ताका दिवचो आनी ओबीसी वेलफेअर मिनिस्ट्री जशी महाराष्ट्रान ऑलरेडी 2017 दिल्ली आसा तशी आमकां दिवची अशी आमची प्रमुख मागणी आसतली.
ओके मधुबाब, आता तुम्ही म्हटलं की ओबीसी म्हणटसून सगळे समाज तुम्ही एकत्र येता. आयज खंय तरी आमी पळयत जाल्यार भंडारी समाजाचो एक इशू जाला. खंय तरी एक आम सभा म्हणून कोणी तरी डिक्लेअर केली आनी परत खंय उपेन गांवकारान डिक्लेअर केली आनी परत अशोक नायकान म्हटलें की तो खंय तरी ना, कितें कमिटीरूच ना, अशें जालें. कितें क्लॅशीस जाल्या, 2 गट जाल्या, कशें कितें पळयता? एक्चुअली म्हाका ती डिटेल खबर ना, पूण आमचे जे भंडारी समाजाचे लिडर आसात, बाब रवी नायक आसतले, श्रीपाद नायक आसा, सुभाष शेडकर आसा, हेणी समाजा खातीर, भंडारी समाजाक आनी बहुजना खातीर खूब योगदान दिल्लें आसा. आनीक म्हाका दिसता तो विशय जो आसा भंडारी समाजाचो, जे आतां नोटीसी येतात, अशोक नायकान दिल्या, बाब उपेंद्रान दिल्या, दोन्ही हे सगळे सिनियर लोक आसात, समाजान काम केल्ले लोक आसात. आनी आमचे समाजाचे सिनियर मिनिस्टर्स आसात, बाब रवी नायक आसा, आनी श्रीपाद नायक आसा, हे सगळे ग्रुप जे आहा ते तांकां क्लोज आसात. म्हणजे निश्चितच ते एका एक विचार करून हो जो समेट करून हाडटले अशें म्हाका दिसता. सो हो इशू कितें आसा तो फुटाफुटीचो जावचो ना अशें? ना ना ना, आमचे लिडर तशे बरे सिनियर लिडर आसात, इतले व्हड समाजा खातीर तेणी काम केलें, योगदान दिल्लें आसा, आनी तो विशय हे सारको राट पद्दतीन हाताळटले. तुम्ही हे भितून खंय तरी लक्ष घालतले एज अ ओबीसी प्रेसिडेंट ऑफ? म्हाजी अपील आसा, कित्याक हांव कमिटीचेर ना आनी हांव कमिटीचेर केन्ना निवडून येवना. एकदां कितें मुरारी चोपडेकर आसतना म्हाका कॉप्ट केल्लो, गेल्या इलेक्शनाक सुद्दां हांवें नॉमिनेशन फायल केल्लें, पूण अनपोज जावचें म्हणून हांवें तें विड्रॉ केलें 6 वर्सां पयलीं. कित्याक म्हाका लागून आनी थंय गडबड नाका म्हणून. म्हाका दिसता की आमचे सगळ्याचे ओबीसी जे महासंघाचे जे मेंबर्स आसात तेय भंडारी समाजा कडेन अपेक्षेन आदरान पळयतात, त्या समाजान एक सगळ्यांक लीड करचें म्हणून. म्हाका दिसता हो विशय सुटावो जातलो आनी हो सगळ्यांत व्हडलो समाज 5.5 ते 6 लाख भंडारी समाज आनी खारवी समाजा कडेन हे सगळे समाज बारकेले पळयतात. तुमी तांकां एमएन घेवन हेची वाटचाल सारकी जावची आनी ती जातली अशें म्हाका दिसता. थँक्यू.